तो विषय म्हणत जाल्यार सीएमान काल दिल्ली गेले आयज येयले तो विशय थिंगाय चर्चेन येयलो म्हणटा सो फायनली बिफोर असेंब्ली इलेक्शन हो रिजॉल्व जातलो आनी सिटां मेळटली दिसता पळय हो विशय हांव फॉलोअप करता हो विशय मुख्यमंत्री फॉलोअप करता हो विशय पार्टीचे अध्यक्ष राम नायक तेय आमी फॉलोअप करता आनी हो विशय आसा न्ही जाचो गोंयांक सोंपपाक जाय लाँग पेंडींग डिमांड आसा हें सरकारान समजून घेतलें आसा हें सगळ्यांक खबर आसा पूण बिफोर इलेक्शन आणि जातलें त्यामुळे काल जरी मुख्यमंत्री जरी दिल्ली गेले म्हणजे या विषया संदर्भात आम्ही आज एक फूल डेलिगेशन जे आसा न्ही ते आमी शादीक मेळपा आशिल्लें कारण ते फक्त डायरेक्शन दिवपाचें उरलें आसा ती याद करपाची आनी ते सुद्दां जे आसा न्ही फुडल्या सादारणशे एक 4-5 दिसां नंतर तो विशय सोंपतलो आनी त्यानंतर ते लागू जातलें आनी त्यामुळे म्हाका पुराय खात्री आसा 2027 जे आसा न्ही पॉलिटिकल रिजर्वेशन लागू जाता पूण लागू जातलें म्हणटाल्यार एका प्रोसेस ना एका प्रोसेस ना प्रोसेस म्हणजे ऑर्डिनन्स ऑर्डिनन्स म्हणजे म्हणजे नोटिफिकेशन जे इश्यू जे केले आसत ती प्रोसेस आसा न्ही ती इलेक्शन कमिशन करपाची इलेक्शन कमिशन पार्लमेंटान तशें पार्लमेंट विशय सोंपलो कायदो जालो ताचो कायदो जालो म्हणटकच पार्लमेंटान आयलो राज्यसभेक आयलो लोकसभेक आयलो म्हणजे लॉ डिपार्टमेंटांतल्यान जो आसा तो कायदो पास जालो म्हणजे तातूंत आनी कांय उरूंक ना फकत नोटिफिकेशन फक्त नोटिफिकेशन उरलां आनी इलेक्शन कमिशनाक डायरेक्शन दिवपाचें ह्या दिस दिल्ली गेल्ले तेन्ना अशी चर्चा जावपाक पावली ना न्हू सीएम दिल्ली आतां गेल्ले न्हू त्या एसटी रिजर्वेशनी चर्चा जावपाक पावली पळय एक गजाल कशें हांव आतां सांगपाचें ह्या विशया संदर्भांत हांवें म्हणजे पर्सनल जें आसा न्ही की हांवें अमित शाहजी कडेन की आमी अपॉइंटमेंट मागिल्ली मुख्यमंत्र्यान मागला ती खरें काल आशिल्ली म्हणजे आज आशिल्ली म्हणजे आज हांव गोंयांक पावतलो काय न पावतलो असो विशय आशिल्लो त्यामुळे सीएमाक हांवें सांगलें की 2 दीस डिलेज घे म्हणून सो आतां तुमी नेक्स्ट विकान मेळपाचे नेक्स्ट